सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुमकांय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, परमेश्वर राजवट चलयता आनी ताचें राज सगळेंच मोगाचें. आनी ह्या राजान आमी वेतेल्या जाल्यार आमच्या जिविताच्यो जोडट्यो पणट्यो घेवन आमी सदांच जागृत तयार रावूंक जाय. असलीच कृपा ह्या आयच्या पवित्र मिसान आमकां मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोरपोतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्य सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. हे आमी मीस भेटयता जुआंव आनी पियादाद पिंटो हांच्या आत्म्या पासत. हे वेळार आमी उबारता आख्खो संवसार कोविड-19 पिडेन वळवळटलो. मोहिमेवंत देवा सोर पदवेदार बापा, सदांच तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. घेवन पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आदी तुमी क्रिस्ता विरेत आसल्यात. इस्रायलाच्या नागरीकपणांतली तुमकां भायरायलोली. बासावणेच्या कोरारांक तुमी पडकी आसल्यात. बोरवांचो आनी देव नासतना ह्या संवसारांत तुमी जियेताल्यात. ह्या सगळ्याचो उगडास चोरात. पूण आदी पयस आसलोल्या तुमकां आतां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान ताच्या रक्ता वरवीं लागीं हाडल्यात. खरेंच तो आमची शांती, कित्याक दोगांची ताणें एक परसा केल्या. तांकां दोशी करतली बोनोट ताणें मोडली आनी समर्थीच्या कायद्या नेम्यांनी उपजयल्लो द्वेस आपलेच कुडींत नाटक केलो. हे पोरी ताणें आपणा सवे दोगांयचो एक नवो मनीस रचून हाडलो आनी शांती स्थापली. आनी खुर्सा उदेशी तांची दोगांयची एकूच कूड करून तांकां
देवाशी परतून हाडल्यात. आपणा सवें तांचे मदें आसलेल्या द्वेसाचो ताणें नाश केलो. असो तो आयलो आनी शांती ताणें परगट केली. शांती तुमकां पयस आसलोल्यांक आनी शांती लागीं आसलोल्यांक, कित्याक ताचे उद्देशी तुमकां आनी आमकां एकाच आत्म्या सवें बापा सरशीं वचूंक मेळटा. म्हणटच तुमी आतां परदेशी आनी परकी न्हय, भक्तांच्या सांगाता तुमी नागरीक आनी देवाच्या कुटुंबांतलीं. तुमी दोन दुतांचेर आनी प्रभाद्यांचेर बुनयादीर बांदलोलें घर, आनी तोच क्रिस्त जेजू त्या घराचो कोणशा सुंदीचो फातर. तोच हें घर सांबाळटा आनी सर्वेस्पराचें मंदीर कशें वाडयता. ताचे सवें आत्मीय उद्देशी तुमी देवाचें घर कशें बांदून येतात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो साबाम जावं दी. सर्वेस्पर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पर सांगता ते चीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सरवण लागीं पावल्या आनी ताची महिमा आमच्या देशांत वचतली. साबाब सर्वेस्पर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेत घेतात. विस्वाशीपण भुमींतलें उपजतलें आनी सरकार तावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. साबाब सर्वेस्पर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. उदकाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय. मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावूंक तुमी पुर्ती जावचे खातीर सगळो वगत मागणें करून सागरोत रावात, तयार रावात. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमची सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. तुमच्या पेंगटाक बांदात आनी तुमच्या हातांनी पेटलोल्यो दिवल्यो घेयात. आपलो दोनी लग्ना उत्सवांतान परत येवन दारार मारिना फुडें ताका दार उगडचे खातीर ताची वाट पळोवन रावात. तसल्या मनशा परी तुमी जायात. दोनी येता तेन्ना ताका जागे मेळटीत ते चाकर बागी. खरेंच तुमकां सांगता, तो आपल्या पेंगटाक बांदतलो, तांकां जेवणाक बसयतलो आनीक आपूण तांचे मदें भोवून तांची सेवा करतलो. आनी दुसऱ्या पारार वो तिसऱ्या पारार येत आनी ते ताका तशेंच मेळटीत जाल्यार ते चाकर बागी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आज जेजू आमकां सगळ्यांक उगडास करता आनी शिडकावणी दिता. तुमच्या हातांनी पेटलोल्यो दिवट्यो घेयात आनी दोनयाक मेळूंक जागृत रावात, तयार रावात. पेटलोली दिवली म्हटल्यार उजवाडाची दिवली आनी पेटलोली दिवली म्हटल्यार ते दिवलेंत जिवीत आसा, लायफ. आनीक हेच जिवीत म्हळ्यार उजवाड. आनीक हो उजवाड दुसऱ्यांक दिता, दुसऱ्या पासत आसा. म्हणटच जेजू कितें सांगूंक सोदता काय, सदांच तुमचें जिवीत जळटें दवरात. सदांच तुमच्या जिवितान उजवाड आसूं दी. केन्नाच काळुकांत चलो नाकात. कित्याक
दोनी तुमकां मेळोंक येता तेन्ना म्हणजे आमकां देव आपणा सरशी आपयता तेन्ना आमचें जिवीत हें पेटलोलें आसूंक गरजेचें. कोणाकूच काडूंक आवडना. आमकां सगळ्यांक उजवाड जाय आनी आमचो देव उजवाड. आमकांय जण एकल्याक उजवाडाची भुरगीं जावंक देवान आपयल्यात. आनी जेजू म्हणटा मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 5व्या आवेस्वरान 14वे वडीन, तुमी संवसाराचो उजवाड. मोगाच्या भयणी भावनो, आमच्या जिवितान सदांच उजवाडाची मनशां आमी जावं. उजवाड दुसऱ्यांक खुशाल करता. उजवाड आपणाकूच जोडून काबार करता. हे भाशेन आमी दुसऱ्यां पासत जिवूंक आमकां देवाचें आपोवणें. उजवाड आपणाच पासत उजवाड दिना, पूण दुसऱ्यां पासत दिता. तर आमच्याय जिवितान हे उजवाडान भरून आमी एकामेकाक गरजेवंतांक पावूंक आमकां आज देवाचें आपोवणें. सदांच जागृत रावुया, तयार रावुया, आमचें जिवीत उजवाडाचें करून आमी आमच्या दोनयांक मेळूं. हीच कृपा आमकां ह्या पवित्र मिसान मागुया अशें जावं. म्हज्या भयणी भावनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पोय सभेच्या देवाक सुरेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाड बापा, तुवें आमच्या हातांनी घाल्याय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी निथळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयल्ल्या ह्या पवित्र गुठा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काडे आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टा. तीर बोरवाशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक अंतरेकता. देखून आतां देवदूतां भक्त सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत, पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतेलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट पोरगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रोगो सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन दवरता आनी सर काळी तुका मानवल्यात त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सरवणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणार वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच पुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली.
जेजू मोगडा, म्हज्या काळजान तूं आयलाय, ह्या तुज्या आसण्या पासत तुका वाखाणटा. सदांच ह्या तुज्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरवीं म्हजें जिवीत जळटें दवरूंक, पेटलोलें दवरूंक तूं म्हाका कुरपा दिताय. हे तुजे कुरपे पासत तुका वाखाणटा जेजू. असलीच कुरपा आमची पोरजाय आशेता. हे पोरजेक हे वेळार ओत्मीक दर्शन दी, स्पिरिच्युअल कम्युनियन, आनी तुका शेवल्ल्या पोरी भोगून दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या सर्गीच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडो शिकोर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी सर्गीच्या गुटांची ओदीक ओदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळो म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक आमी नमस्कार करुया.
सासणी जिवी आसणी पेटा विस्वास आसणी पेटा विस्वास जेजू मोगाडा तुका आमी पळोवंक ना तरी पूण तुजेर आमी विस्वास देवता तूच आमचो दोनी तूच आमचो राय तूच आमचो सोमी हे वळखून आमी तुजे मुखार सोरपडटा नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो जेजू मोगाडा नमस्कार तुका आमी करता आमचे काळीज तुका उबारता तूच आमकां राखताय सांबाळटाय ही तुजी व्हडती देणी वळखून घेता आमकां तूं सांगात करताय तुजे कुरपेन तुज्या उजवाडान भरताय ह्याय तुज्या बरेपणा पासत तुका वाखाणटा जेजू सोबार जाणांक तुवें कुरपा दिल्याय सोबार प्रश्नांतली तुवें निवारल्यात ह्याय तुज्या बरेपणा पासत आमी तुका वाखाणटा जेजू दिनवासता जेजू तुका ह्या तुजे बेटे पासत आमचे पासत तूं ह्या उंड्यांत हाजीर आसाय आनी ह्या माध्यमा वरवीं तूं आमकां भेटताय हेय तुज्या पवित्र आसण्या पासत वाखाणटा तुका जेजू हे वेळार जेजू तुका दिनवासता जोवियन फेर्नांडीस ह्या तुज्या पुताक तुवें पिडींतलो बरो केलोय जेजू ह्या तुज्या बरेपणा पासत आमी तुका वाखाणटा सोबार जाणांक कोविड-19 हे पिडेंतली तुवें निवारली जी पिडेंत आसली तांकांय तुवें बरेपण दिलें जेजू ह्याय तुज्या देण्या पासत तुका आमी वाखाणटा नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता जेजू मोगाडा हे वेळार उबारता तुका पिडेस्त भाव भयणां वेगवेगळे पिडेंत वळवळटलीं तांचेर तुजी दोळ्यार दिश्ट घाल तुज्या उमडीक रोगत शिवराय उबारता जेजू तुका कामिलो पेरेरा खायताना आल्मेदा फिलीप हेर आमची भाव भयणां जीं पिडेंत आसात सोबार प्रश्नांनी आसात कुटुंबाचे प्रश्न जेजू तुका उबारता आवय बापाय आनी भुरग्यां मदें संबंद जी भुरगीं आवय बापायच्या उतरां खाल चलना तांकांय जेजू तुजे मुखार उबारता बेबदिकाय ड्रग्स असल्या व्यसनाक सांपडलेल्यांक जेजू तुजे मुखार उबारता पचडपण सगळ्या वायटांतली जेजू तूं निवार जेजू मोगाडा हे वेळार उबारता तुका आख्खो संवसार कोविड-19 पिडेंत वळवळटलो ह्या आमच्या गोंयच्या राज्याचेर तुजी दिश्ट घाल आमच्या भारत देशाचेर तुजे उमडीक रोगत शिवराय उबारता तुका अमेरिकेचो देश
ब्राझील, कॅनडा, रशिया, UK, जर्मनी, फ्रांस, इटालिया, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गाल्फ. आख्ख्या संवसाराचेर तुजें रोगोत शिवराय जेजू आनी ह्या रोगता वरवीं हो संवसार पेकय. क्रिस्ताच्या ओतम्यान आमकां पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडी आमकां निर्मळ कर. गणित काकुच्या देवा, आखे रचनेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे काल पोश्टवतल्या पासून मागून तुजे मुखार आमी सोरपटलेली आसा. ही पिडा निरंतराकाल येवंक आमी तुजो आशिर्वाद मागता. हे पिडेचेर झुजतल्यांक दोतोरांक सुरक्षा, पिडेस्तांक परतून भलायकी दी म्हूण मागता. तांकां मनाची शांती दी. हे पिडेचेर सोद करतल्यांक नवे वखद सोदून काडूंक तुजोच उजवाड आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते संपूर्णायेक पावूंक जेजू तुजो आशिर्वाद आमी विनयता. पिडेक लागून जायतीं जाणां बुकेन आसात. धंदे सोंपल्यात, नोकरी ना. कसल्याय सवे दोयाड काड जावं फोन कर आनी जीं दोयाड जातात तांकां तुज्या उपट आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सिंग सांबाळून मास्क घालून
तुजे मुखार सोरपटून मागणे करून हे पिडेचेर झुजूंक जाता हे वळखूंक आमकां तुजो उजवाड दी जेजू, तुजो आशिर्वाद आमकां दी जेजू. आमेन.